Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आज हांगा फोंड्यान जे कायदे शिथील जाल्ले प्रमाण जे ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक सामकें हें बांदून दवरल्या आनी हांगा जर तुमी आज पळयत, मस्ती इतली चल्ल्या फोंड्यान. गाडयांचे सायलन्सर, इवन फोर व्हिलराचे सायलन्सर आतां ठो ठो करून भोंवता, रातभर सुद्दां भोंवता. फिल्मींग केल्ल्यो आहा गाडयो, विदावट नंबर प्लेट भोंवता. बायक, बुलेट सगळे मॉडिफायड केल्ले फोंड्या बिंदास भोंवता आनी पोलीस दोळे धांपून आसा. दुसरें गजाल आसा, तें कित्याक तें कळना. त्या खातीर CCTV is a must to keep the watch on all these illegalities आनी न्यूसन्स बी जाता पब्लिकाक. ताका लागून सीसीटीव्ही जाता तितले बेगीन घालचे अशी म्हजी मागणी आसा. ना, म्हाका दिसता की फोंड्यान सीसीटीव्ही एकदम गरजेचे. आतां पळय जाल्यार फोंड्यान भरपूर लोक येयला आनी लोक येयले म्हळ्यार चोरी जाता, भरपूर जाता. सो फाल्यां सकाळीं जर कितें जालें जाल्यार जाल्यार खंय सोदपाचें? सगळे सीसीटीव्ही आतां त्यो एमपी फंडांतल्यान पयलीं आसल्यो, त्योय चलना अजून. सो म्हाका दिसता सीसीटीव्ही एकदम गरजेच्यो. सो सरकारान हेजेर लक्ष दिवचें, घालचें. फोंडें वाठारान सीसीटीव्ही जे आसा ते सगळे खांब्याचेर तुमकां दिश्टी पडटा, पूण हे सीसीटीव्ही इतकूय सद्या कामाक म्हणजे तो चलना. आमी हेजी चवकशी केली, हे सीसीटीव्ही बसयल्ले ते एमपी लॅड फंडांतल्यान बसयल्ले, पण हे सद्या सीसीटीव्ही तुमकां फक्त खांब्याचेर लटकयल्ले दिसता, पण एकूय सद्या सीसीटीव्ही चलना. पोलिसांक विचारलें जाल्यार म्हणटा की आसा तेच सीसीटीव्ही आमी तेजेर मॅनेज करता म्हणटा. ते जे प्रायवेट दुकानांनी बसयल्ले सीसीटीव्ही आसा, जे भांगरा शॉपान जावं ग्रोसरी शॉपान, जे जे एक शोरुमान, ह्या ठिकाणी जे सीसीटीव्ही आहात तेजेरूच ते सद्या क्रायम जे आहा ते मॅनेज करता म्हणून. मुन्सिपालिटीकूय आमी विचारपाचो प्रयत्न केलो. चेअरपर्सनान म्हणलां की आमी काही सीएसआर फंडा तर्फे कंपनीकूय एप्रोच जाल्ले आसा, सो रोखडेच हे सीसीटीव्ही आमकां मेळटले आनी त्या उपरांत मागीर ते बसयतले म्हणून. फोंडेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.